मॅडम म्हणजे पुन्हा एकदा परत स्वागत करता. एक स्पेशल Q&A घेवपाक जाय. एक्चुअली लोकांचे प्रश्न आसात तांकां लागून रिक्वेस्ट केल्ली की परत एकदा घेवयाच म्हणून. ओके. परत म्हाका आपयल्या बद्दल तुमकां खूब पयल्यान पयली खूब खूब धन्यवाद. येस. पयलो तसो प्रश्न आसा की एक ऑप्शन्स गोंया खातीर ऑप्शन्स रेडी जाल्ले आसात. सावथाक आसतले किंवा नॉर्थाक आसतले. पयलीं आमकां फक्त BJP आनी काँग्रेसूच अशें दिसताले. आतां हे ऑप्शन तयार जावपा खातीर मेन कारण कितें एक्चुअली? कशें आसा पळय, जेन्ना खंयची गोश्ट आमी पळयता, आतां कितलीं वर्सां जालीं आमी आतां पळयता, एक पक्ष खंय तरी सत्तेर आसा, दुसरो पक्ष ओपोजिशनान आसता. सत्तेर आशिल्लो पक्ष ओपोजिशनाक आयकना आनी ओपोजिशनान जे लोक आसा पळय ते सत्तेन वता. म्हणटकीर हे इंटर कनेक्शन जावपाक लागला. म्हणजे एक पक्ष म्हणटा की जो ओपोजिशनान आसा ताका गाळी घालता आनी ओपोजिशनांतलो म्हणटा की जो रुलिंगान आसा पळय तो वायट म्हणटा. आतां हे अशें जाल्लें आसा की ओपोजिशनांतले लोक जेन्ना हातूर वता, रुलिंगान वता, तेन्ना तेच लोक आसता जांकां ह्या लोकांनी गाळी घातिल्ली आसता. आनी हे लोक ओपोजिशनांतले लोक जे आसता पळय ते ह्याच लोकांक म्हणजे वायट म्हणटा, म्हणजे पावरींतल्या लोकांक वायट म्हणटा. पूण ते लोक तांचे कडेन वता आसतना मागीर ह्यो गोश्टी सगळ्यो इंटर कनेक्टेड अशें दिसता. आनी हाका जर खऱ्या अर्थान जर विरोध करतलो जावं म्हणजे ताका ऑप्शन म्हणून कितें तरी पळयतलो जाल्यार मागीर दुसऱ्या कोणाक तरी विचार करचोच पडटलो न्ही. कारण सगळें तेच तेच आमी कितलो ते पळोवपाक शकता. बरोबर. आनी दुसरो प्रश्न आसा की खुबशे जे प्रॉब्लेम आसता पळय ते लोकल लोकांचे आसता. प्रॉब्लेम जे लोकली आसता तेंचे एक्चुअली पळोवंक गेल्यार प्रॉब्लेम केन्ना सॉल्व जावंक शकना एक डीप पळयत जाल्यार. पूण अशें आतां एक समाज सेवक आसतले किंवा पॉलिटिशियन आसतले म्हणटात आपण इतल्या लोकांची सेवा करता, इतल्या लोकांची सर्विसीस करता, एक्चुअली गरज आसा प्रॉब्लेम सॉल्व जातले लोकांचे, अजून पर्यंत जाल्ले ना प्रॉब्लेम, फुडें जातले असो प्रश्न आसा. कशें आसा पळय, तूं आतां हो तूं कन्सर्न आसा खंयच्या तरी गोश्टी कडेन, लोकांचे प्रॉब्लेम्स आसात, तांच्यो समस्या आसा, तांचें दुख्ख आसा, ह्या गोश्टी कडेन तूं कनेक्टेड आसा म्हणून तुका हें जाणवता. ही गजाल सगल्यांकूच जाणवपाक जाय की बाबा आतां समजा म्हाका समज जर कितें दूख आसा, म्हाका कितें प्रॉब्लेम आसा जाल्यार समज तुका तें समजता जाल्यार तुवें तें सॉल्व करपाचो प्रयत्न करपाक जाय. ह्यो गोश्टी कश्यो आसा, ह्यो सामाजीक मळाचेर आसा आनी कशें प्रत्येकाक कशें आसा, परदुख्ख शीतलम म्हणटा पळय न्ही, तुजें दुख्ख जें आसा तें म्हाका खूब कमी दिसतलें, म्हजें दुख्ख आसा तें म्हाका खूब व्हडलें कशें दिसतलें. पूण प्रत्यक्षान कशें आसता की जेन्ना तूं त्या मनशाच्या हातूंत दुख्खान तूं वचून पळयता की बाबा हें आपले बाबतींत घडलेलें जाल्यार कितें जावपाचें, हें जेन्ना तूं पळयता पळय तेन्ना म्हणजे ताची जाणीव तुका जेन्ना जाता तेन्ना तुका तें दुख्ख समजता, तो प्रॉब्लेम तूं सॉल्व करपाक वता. तुज्या प्रस्ना कडेन येता की समाजान इतले प्रस्न आसा पळय न्ही, एक्चुअली हे कित्याक लागून जाल्ले आसा. एका टायमार आमचो भारत देश जो आशिल्लो, सम्राट अशोक जेन्ना आशिल्ले म्हणजे चक्रवर्ती सम्राट अशोक, तांच्या टायमार सबंद भारत हो सोने की चिडिया म्हणटाले. तेन्ना अशें कित्याक आशिल्लें, खंयच चोरयो मारयो नासताल्यो, खंय म्हणजे प्रॉब्लेम नाशिल्ले. हे कित्याक नाशिल्ले, कारण ताणें त्या राजान सबंद जनतेचो विचार केलो, तांचे प्रॉब्लेम्स कितें हे समजून घेतले. आयज आमकां तशें दिसता आमचे जे लिडर आसात, पॉलिटिकल लिडर म्हणटा हांव, हे पॉलिटिकल लिडर जे आसा पळय तांकां हे जनतेचे प्रॉब्लेम्स आसा अशें दिसता, तांकां कळटा तरी हे प्रॉब्लेम्स. जेन्ना तूं खंयच्या आतां आपूण हें करता, खंयच्या पॉलिटिक्सान म्हण जावं आपूण व्हडलो लिडर म्हणटा आनी तूं तेन्ना ते लिडरशीप आतां तूं दवरता तुजी, ही लिडरशीप कोणा खातीर करता, तूं कित्या खातीर करता हें पयलीं खबर आसूं जाय न्ही. म्हजो सदांच एक हें आसा की राजकारणान रावून तुवें समाजकारण करप. राजकारणान वता न्ही ताणें समाजकारण करप आनी राजकारणान अशाच मनशान वचचें जाका समाजाची कळकळ आसा, समाजाचे प्रस्न खबर आसा, त्या मनशान राजकारणान वचचें. हांव अशें म्हणना की कोणाकूच म्हणजे राजकारणान आशिल्ल्या कोणाकूच ती हें जाणीव आसची ना अशें हांव म्हणना. पूण खऱ्यांनी जाका जाणीव आसा पळय आनी जाका करपाची इच्छा आसा पळय ताका तें करपाक मेळना. खंय नाल्यार खंय तरी ताचे हात बांदलेले आसता, जावं खंय नाल्यार खंय तरी ताचे हात मोडवे पडटा. आनी जाका शक्य आसा पळय न्ही ताका ती इच्छा शक्ती ना. म्हणून हे सोशल जे आमकां इश्यूज दिसता पळय, प्रत्येक मनशाक आयज प्रॉब्लेम हे जाता म्हणजे दिसपाक लागला असो प्रॉब्लेम.
म्हणजे आमकां बाकीच्या लोकांक दिसपाक लागला म्हणजे घराघरांनी जो हे आसा पळय प्रॉब्लेम्स पावले आतां घराघरान मनशाक मनीस घोव बायलेक वळखना बायल घोवाक हे करिना मानिना अश्यो गोश्टी जाल्ल्यो आसा. सो हे प्रॉब्लेम आसा पळय ते बऱ्याच काळा पासून चलत आयिल्ले आसा. म्हणजे हांवें तशें म्हटलें की चक्रवर्ती सम्राट अशोकांच्या काळा उपरांत जेन्ना पळय हो समाज बदलत गेलो पळय न्ही तेन्नाच्यान ही चड दुख्खां आमकां दिसपाक लागली. पूण उपाय आसा कारण प्रत्येकान ते म्हणजे घराघरान वचून कोणाचें दुख्ख हें करूंक शकचो ना. पूण समज अन्न वस्त्र निवारा आनी शिक्षण ह्यो 4 गोश्टी जर प्रत्येक मनशा कडेन जर पावत न्ही जाल्यार सगळीं दुख्खां हे सॉल्व जातली. मेजरूच कनेक्टेड प्रश्न हा तो म्हणजे की युथांचो जेन्ना आमी आतां पळयला खुबश्या कॉलेजींनी खूब युथां खातीर खुबशे एक्टिविटीज केले वयतात पण जे रिलेटेड टू सोशल आसतले सामाजीक हेतून आसतले डेव्हलपमेंटा खातीर आसतले पण स्वताच्या डेव्हलपमेंटा खातीर तांकां एक्टिविटीज खूब कमी केली वयतात. मायंड डेव्हलपमेंटा खातीर आसतली किंवा बिझनसान ग्रो जावपा खातीर आसतली किंवा जॉबान आसतली तांकां ते स्पश्टपणे सांगलें वचना. खुबश्या जाग्यांचेर सांगलें वयता आपलो हेतू धरून कितें तरी सांगलें वयता हे कित्या खातीर वता किंवा हेच्या खातीर एक उपाय कितें आसपाक शकता. पळय तूं म्हणटा पळय खंयचो तरी हेतू दवरून जेन्ना पळय गोश्टी ते यूथ जे आसा पळय न्ही एक्च्युअली कशें आसा पळय आमी जर म्हणजे तुमी म्हणटाले की हें खूब हातूंच्यान वता अशें म्हणून पूण भुरगे जेन्ना हे सगळ्या लोकांक कळचें म्हणून हांव ह्यो गजाली हें करता. भुरगे जेन्ना जल्माक येता आनी ताका कळपाक लागता पळय न्ही समजपाक लागता की आपूण कितें करता ह्यो गोश्टी कळपाक लागता पळय तेन्नाच्यान 6 वर्सां मेरेन भुरगें जितलें कितें ग्रास्प करपाक शकता पळय तितलें ते म्हणजे ताका दिवपाक जाय. 6 वर्सांचे हाजे मेरेन ते सगळ्यो गजाली हें करता ग्रास्प करता ताका खंय आडोवंक जायना की बाबा हें करूं नाका तें करूं नाका अशें म्हणूंक जायना. आनी 6 वर्सांच्या उपरांत सादारण एक 16-17 वर्सां मेरेन जे आसता पळय न्ही त्या वयान जी भुरगीं आसता पळय न्ही ती आपल्या आयुश्यान जें कितें घडलेलें आसा पळय ती केन्नाच विसरना कळ्ळें न्ही. आनी हो जो टायम आसता पळय सादारण म्हणजे 14 उपरांत 16-17 वर्सां मेरेनचो जो टायम आसा पळय ह्या भुरग्यांकूच टार्गेट करतात. पॉलिटिकल जे हे आसा पळय न्ही म्हणजे करप्ट मायंडेड म्हणून हांव तांकां हे अशे करप्ट मायंडेड लोक आसता पळय न्ही जांकां खंय तरी पळय करतलो जाल्यार दोनूय गोश्टी करूं येता विधायकूय करूं येता आनी विध्वंसकूय करूं येता. आमी चडशे करून पळयता आसतना कशें पळयता विध्वंसक लोक जे आसा पळय तो ह्या भुरग्यांचो वापर करता आनी ताका लागून कितें जाता भुरगीं म्हणजे तांकां मार्ग मेळना कळ्ळें न्ही खंय वचप जेन्ना हांगा एक शिकता हांगा एक तांच्या मायंडार एक गोश्ट वता आनी मागीर दुसरे वटेनच्यान जाता कितें सांग पळया जेन्ना ती त्या हातूंच्यान माहोलांतल्यान भायर सरली म्हणजे कॉलेजान वता मागीर तांकां वेगळें वातावरण मेळटा तेन्ना तांचेर वेगळो वातावरणूच वेगळें आसता न्ही तें तेन्ना हें खरें काय हें खरें ह्या हातूंच्यान तो भुरगो जेन्ना वता पळय न्ही तेन्ना म्हणजे खरी ताची कसोटी आसता त्या भुरग्याची आनी थंय त्या भुरग्याक सांबाळपाची गरज आसता. आनी ह्या खातीर घरांतल्या प्रत्येक आवय बापायन घरांतल्या प्रत्येक फॅमिली मेंबरान जेन्ना भुरगो पळय शिकता कॉलेजीन वता तेन्ना तो ताका आडोवचो न्ही कितें करपाक पूण तो कितें करता बरें करता काय वायट करता हें पळोवपाक जाय. आयज सगळ्या म्हणजे मेजर जो आमचो हें आसा भाग आसा पळय हाचो आमच्या पॉप्युलेशनाचो आमच्या देशाचो तो कोणो जो आसा पळय तो यूथ आसा. आनी आमचो देश ह्या यूथ जर म्हटल्यार आमचो देश खूब श्रीमंत आसा युवा जे हें आसा पळय रगत तातूंत पूण ताका योग्य मार्गाक लावपाची सामकी गरज आसा. आनी अशें समजा जर आमी हें केलें न्ही जाल्यार ताजो आयज जो पॉलिटिक्सान जो मिसयूज जाता पळय न्ही तो खंय तरी स्टॉप जातलो. मॅडम एक जस्ट म्हाका आतां हेजेरूच तुमी प्रश्न केल्लो म्हाका एक याद जाता एक आउट ऑफ बॉक्स एक प्रश्न विचारता. आतांचे जे यंग आवय आसा पळय यंग मदर्स आसा पळय ते न्ही भुरग्यांच्या मदीं कंपेरिजन्स करपाक स्टार्ट केलेले आसात. म्हटल्यार की एज आतां फॉर एग्जाम्पल तो 3 वर्साचो भुरगो आसा 4 वर्साचो भुरगो आसा तो भुरगो पळय काय बरें एक्टिविटीज करता तो रिडींग रायटींग करता आनी आपल्या भुरग्याक वाचूंक दिना अजुनी हांगासून कंपेरिजन स्टार्ट जातात. सो एक्चुली हे बरोबर आसा कारण थंयसून ते फील्ड केल्यार वचपाक स्टार्ट जाता ना कशें आसा खबर आसा हो एक हे आतां खूब कॉमन दिसपाक लागलेलें आसा कित्याक आतां
एक 3 वर्सां पयलीं सकयलूच भुरग्यांक स्कुलाक घातल्या वयता किंवा किंडर स्कूल आसता थंय घातल्या हो प्रॉब्लेम हे आता म्हणजे चड कमी एजीर भुरग्यांक हे करपाक लागिल्ल्या कारणान आता ते चड दिसपाक लागला आणि आमी चड सोशल जाल्या म्हणजे भायर सरपाक लागल्या आणि वेगवेगळ्या माध्यमांतल्यान लोक हे जाता भुरगीं शिकतात आणि जाला कितें कॉम्पिटिशन सगळ्याकूच आसा प्रत्येक भुरगें आपले जे आसा पळय ताणें समजा एक फॅन्सी ड्रेस आसा जाल्यार फॅन्सी ड्रेसान 10, 15, 20, 50 भुरगीं पार्टिसिपेट जातली पूण ती पार्टिसिपेट जातली तातूंचे बरें जे आसा पळय तेच कोण सिलेक्ट करतलो आनी प्रत्येक आवय बापायन आपल्या भुरग्याक थंय व्हरता आसतना ते कॉम्पिटिशन पार्टिसिपेट करता आसतना एक विचार करपाक जाय की हे जे भुरगें आसा पळय न्ही आपल्याले ते भुरगें खंय तरी समज आपण ताका ह्याच गोष्टी खातीर हे करूं ना प्रत्येक मनशा भितर वेगवेगळ्यो क्वॉलिटीज आसता पूण ते 100% आसतले अशें ना आणि प्रायझां जी आसता ती धरुया 1 ते 5 मेरेन जाल्यार ती 5च प्रायझां कोणाक तरी मेळटली न्ही बाकीची 50 भुरग्यां भितरली 5च भुरग्यांक मेळटली 45 ती भायर उरतली न्ही हो विचार करपाक जाय की ह्या 45 भितर फकत आपलेच भुरगे ना बाकीची भुरगीं आसा हो विचार करून प्रत्येकान आयज तूं हे जालो म्हणजे तुका समज कितें चुकलो आयज तुका यश मेळना दुसरे फावटी यश मेळटलें अशें म्हणून सांगत तर न्ही जाल्यार एक हेल्दी एनवायरमेंट तयार जातलें आणि हेल्दी भुरगो म्हणजे मानसीक हेल्दी भुरगो तयार जावपाक शकता. मॅडम परत एक रिलेटेड टू पॉलिटिक्साचो प्रश्न विचारता जशें की आतां गोंयांत सुद्दां पळयलें जाल्यार खुबशे यूथ आसात जे आतां पॉलिटिक्सान आसात किंवा पॉलिटिक्सान ना तेंचे वोटिंगाचेर खुबसो मेजर इफेक्ट पडटलो किंवा पडपाचो आसा सो अशा युथांनी कितें लक्षांत धरपाक जाय आनी वोट करपाक जाय सगळ्यात म्हणजे खूब बरो हे तुवें हे केलो प्रश्न विचारलो कशें आसा पळय आयज गरज आसा ह्या हो मेजर सेक्शन जो आसा आमचो यूथ म्हटल्यार फक्त चलेच न्ही तातूंत चलयो आनी चले म्हणजे 50-50 हे आसा वांटो आसा तांचो जाल्यार आनी दुसरें म्हटल्यार यूथ म्हटल्यार फक्त अनमॅरिडूच न्ही जे युवा म्हणून जी कॅटेगरी आसा पळय न्ही अप टू 40 मेरेन जाल्यार ती 40 मेरेनची जी हे आसा एज ग्रूप आसा म्हणजे 16 जावं 18 जे आमी इलेक्शन जाका वोट करपाक रायट आसा तो 18तल्यान सुरू जाता सो 18 to 14 समज जर आमी धरलो जाल्यार हो सेक्शन जो आसा पळय त्या मनशांनी विचार करपाची गरज आसा की विचार न्ही ताणें बारीक निरीक्षण करपाक जाय आयज जें कितें चल्लां आयज समाजान जें कितें चल्लां जावं राज्य पातळीचेर देश पातळीचेर आणि देश पातळीचेर ज्यो गोष्टी घडटा ताजो आंतरराष्ट्रीय स्तराचेर कितें परिणाम जाता आंतरराष्ट्रीय स्तरा वयल्यो ज्यो गोष्टी आसा पळय न्ही म्हणजे जें राजकारण चलता जावं भितरल्यान ज्यो गोष्टी हे जाता ताजो म्हणजे आमच्या देशाचेर कितें परिणाम जावं येता एक्चुली हो खूब व्हडलो विशय आसा आनी ह्या विशया कडेन सगळेच लोक वचना पूण फक्त ह्या यूथ जो सेक्शन आसा त्या युथान फक्त इतलो विचार करपाक जाय की आपलो खंय मिसयूज जावचो न्ही आणि आपूण जो कॅन्डिडेट आपल्याक जाय असो म्हणून आपूण हें करतलो पळय ताका मागीर खंयच हें न्ही म्हणजे आपलो कोण तरी सोयरो जावं आनी कोण तरी अशें म्हणून न पळयता ताणें हो मनीस केपेबल आसा काय ना आणि तूं आतां म्हणजे इलेक्शनाच्या हातूंच्यान समजा जर म्हणटलो जाल्यार ते एक हें आसा पळय मॅनिफेस्टो तयार करतात त्या मॅनिफेस्टोचेर तांकां पयलीं हें प्रस्न आसपाक जाय की बाबा फाटल्या हें जें आसा पळय ह्या लोकांनी समजा जर हो मॅनिफेस्टो दिल्लो ह्यो गोश्टी सांगिल्ल्यो जाल्यार तातूंच्यो कितल्यो गोश्टी हें जाल्या चॅक करपाक जाय बेजिकली चॅक करपाक जाय प्रत्येक मनशान म्हणजे प्रत्येक वोटरान आयज गरज आसा की कावंटर करपाची गरज आसा सगळ्यो गोश्टी ज्यो आमी पळयता पळय ताका दुसरी बाजू पळोवपाची गरज आसा हांव खंयचो पक्ष आनी हे म्हणून हांव एका पक्षाचे कॅन्डिडेट म्हणून हांगासर म्हणजे इलेक्शन कॉन्टेस्ट करता पूण अशें न्ही की हांव समज जर खऱ्यांनीच केपेबल आसा हांव त्यो गोश्टी करपाक शकता जाल्यार म्हाका इलेक्ट करचें म्हाका वोट दिवचें पूण म्हज्या भितर समजा जर त्यो क्वॉलिटीज ना एक म्हणजे कशें आसता की एक लिडर म्हणून जे आसता पळय लिडराच्यो कांय क्वॉलिटीज आसता त्यो क्वॉलिटीज कितें ह्यो हें करप पळोवप गरजेचें आसा आनी त्या प्रमाणे हाका वोट करपाक जाय हें म्हजें स्पश्ट मत. आनी मॅडम आतां लास्ट प्रश्न दवरता हो की
बाकीच्या वांगडा भोंवत जाल्यार कितें तरी पयशे गावतले, पण मिलना वांगडा भोंवत जाल्यार पयशे काय गावचे ना प्रचाराक. हेजेर तुमचें कितें म्हणणें? सांगपाचें म्हटल्यार हो अत्यंत म्हणजे तुवें म्हजेर न्ही पूण बाकीच्यांचेर तुवें गंभीर आरोप केला. लोकांचो प्रश्न मायट बी तुजो म्हणजे लोकांचो एक्सपिरियन्स आसतलो तो की बाकीच्या कॅन्डिडेटा कडल्यान पयशे मेळटा आनी मिलना कडल्यान पयशे मेळना म्हणून. पळय, हांव पयशे दिवन इलेक्शन लडोवपाक येवना. म्हाका ह्या देशा बद्दल प्रेम आसा. देशान जें कितें घडटा तें घडचें न्ही. म्हजो देश म्हणजे आतां जी पळय हेतको सांगल्या की युथांनी जावं प्रत्येक वोटरान जो विचार करपाक जाय की म्हाका म्हजो देश कसो आसपाक जाय, जावं म्हज्या सबंद समाजाचें कितें कल्याण जावपाक जाय, जावं कितें आपूण करूंक शकता, जावं खंयचो लिडर कितें करपाक शकता, ह्यो सगल्यो गजाली हांव खूब टायमा पासून हांव हें करतां. म्हणजे ताजेर म्हजो अभ्यास आसा आनी म्हाका तें फील जाता भितरल्यान जें कितें चलना तें योग्य चलना. आनी त्या खातीर हांवें विचार केलो की ह्या हातूर इलेक्शनान देंवचें अशें म्हणून. हांगा म्हाका कोण तरी पयशे दितलो आनी हांव ते व्हरून थंय वाडटलें हें हांवें केन्ना धरुना. कारण सगळ्यांक खबर आसा की एखाद्या पत्रकारा कडेन कितले पयशे आसतले जावं कितें आसतलें हें सगळ्यांक खबर आसा. ह्या हातूंतल्यान हांव प्रामाणीकपणान एक पत्रकार जाका समाजाची जाणीव आसा, समाजाच्या प्रश्नांची जाणीव आसा, लोकांची जाणीव आसा आनी देश खंय चल्ला, राज्य खंय चल्ला. आतां तुमी पळयता सगळ्याक म्हणजे आख्या गोंयभर जर पळयलें जाल्यार फॉर जस्ट एग्जाम्पल घेता हांव, पणजी आमची स्मार्ट सिटी. स्मार्ट एक्चुअली कांयच दिसना न्ही आमकां. म्हणजे म्हाका एक हास्याची रडचें हो प्रश्न पडटा. बेस्ट स्टेट म्हणून जावं बेस्ट कॅपिटल म्हणून आमच्या राज्याच्या मुखेल्यांक हें मेळटा, अवॉर्ड्स मेळटा. आनी म्हाका म्हणजे म्हणपाकूय बरें दिसना की खंयच्या हातूर आमी ते म्हणजे मोठ्या अभिमानान आमी ते स्विकारता, पूण खरेंच ते तो भितर तें आसता काय कितें तो अवॉर्ड स्विकारता आसतना, की बाबा मना पासून तो स्विकारता काय कितें, काय त्या मनशाक खबर आसा की हें एक्चुअली कांयच घडूं ना आनी ताजो आपूण अवॉर्ड घेता. कळ्ळें न्ही. ही जाणीव त्या मनशाक आसता काय कितें हो म्हाका सदांच प्रश्न पडटा. कारण आमी दिसता आमकां एक आनी आमकां एक्चुअली आसता एक. म्हणून ते स्मार्ट सिटीचें एग्जाम्पल दिलें पळय न्ही तें. आनी स्मार्ट बऱ्यांतली बरी सिटी म्हणून आमकां पणजी म्हणून आमकां मेळटा, पेपरार वाचपाक आमकां टीव्हीचेर आमकां पळोवपाक मेळटा. जाल्यार हो विरोधाभास न्ही. सो ह्यो गोश्टी आसा आनी ह्या सगळ्या गोश्टींक पळोवन हांव भितर सरलें. लोकांक जर दिसता की मिलन खऱ्यांनीच म्हणजे तें जर करप्ट आशिल्लें जाल्यार खंय तरी आयज म्हणजे ताका पयशांचो जर विचार केल्लो जाल्यार खंयचे तरी पार्टे कडल्यान पयशे घेवन ते पार्टेक सपोर्ट करतले आशिल्ले, जावं आपलें नॉमिनेशन फाटीं घेवन म्हणजे खंयच्या तरी लोकां कडल्यान पयशे घेवन नॉमिनेशन फाटीं घेतलें आशिल्लें, आनी नाजाल्यार खंयच्या तरी एका पक्षाक सपोर्ट तरी दाखयतले आशिल्ले. सो हें मिलनान करूं ना. ते खातीर म्हजें तरी स्पश्ट मत की लोकांनी हो विचार करचो की जे लोक तुमकां विकते घेता. आयज बाजारान जर वचत न्ही जाल्यार आनी गाडवाक जर सोदपाक जाल्यार गाडवाची किंमत सुद्दां 40,000 रुपया आसा. आनी आयज मनशाक 500, 1000, 2000 अशा पयशांनी विकते घेता. चडान चड 10,000, थोडे चडूय घेता आसतले. म्हणजे आयकपाक येता आमकां गजाली येवन. आमी पत्रकार आसा, आमचे कडेन खुबश्यो गोश्टी पावता. आयज इलेक्शन लडयता आसत, पॉलिटिक्सान आयले तरी आसत, हांव मनान म्हणजे एक म्हजो पिंड आसा तो पत्रकाराचो. सो ह्या हातूंतल्यान ह्यो गोश्टी दिश्टी पडटा. आनी म्हजें एक स्पश्ट मत, तुमकां जर पयशे घेवपाचे आसत, म्हणजे मतदारांकूय हांव म्हणटा, तुमकां जर पयशे घेवपाचे आसत तुमी अलबत्त पयशे घेया, पूण तुमचें मत विकूं नाका. अर्थ कळटा हाचो कितें? जाका गरज आसा ताकाच मत दिया. जाचे कडल्यान तुमी पयशे घेता पळय ताका तुमी मत दिवं नाका. तुमी तुमचें मत विकतले. पयशे घेया तुमी, कारण पयशे ते तुमचेच आसा. पूण तुमकां जर एखादो मनीस लिडर म्हणून जर दिसता आनी जर तो फुडें वचून जर काम करतलो, तुमचे खातीर काम करतलो, लोकां खातीर काम करतलो अशें जर दिसता आसत जाल्यार तें मत तुमी जाचे कडल्यान पयशे घेतल्या ताका दिवं नाका.
जाणे खरोच प्रामाणीकपणान जो पळय फुडें सरला आपूण कितें तरी बरें करतलो म्हणून ताका मत दिया अशें म्हजें स्पश्ट मत. एक हांव शेवटी एकूच प्रश्न विचारता आनी काबार करता, मिलना वांगडा सदैव लोकांनी कित्या खातीर उबें रावपाक जाय? कारण मिलन सदांच बाकीच्या खातीर उबो रावपाचो प्रयत्न करता. म्हणजे हांव रावता म्हणना, हांव म्हजे कडेन जितलें शक्य जाता तितलें हांव करता आनी त्या खातीर लोकांनी म्हजे बरोबर रावचें, कारण ह्या लोकांक कोणाचो तरी आदार जाय आनी तो आदार मिलन जावपाक सोदता. येस, थँक्यू सो मच.